गव्हर्नमेंट मागता तेचे आधार मागता उपकार मागता ते आमकां घर बांदून दिवपाचे मोठी बांदून दिवपाचे आमदारान सगळ्यान फुडें सरपंच तेंचो आमकां आधार आनी तेचे आमकां उपकार आमदारान आतां तुमकां कितें सांगलें गे आमकां बांदून दिता सांगले आमकां खूब खोशी जाली म्हाका बांदून दिता म्हटल्यार आमी टेन्शनान आसले आमी कशी करतली घरान पावसान सगळें उदीक वता न्हिदोंक लागोना आतां आमदार आमकां फुडें ना तेचे देव बरें करूं म्हणटा आमी आनी आमकां बांदून दिवं न्ही इतलें मागता बांदून दिता तुका बियाणां घालता म्हणजे खूब जुने घर आसा हे पयलींचे मातयेचे घर हे तेका लागून आतां म्हाका दिसता ते पावसात अशेंच रवले जाल्यार ते मातशे चड डॅमेज जातले ते सरांक ते मॅसेज करून पावयलो आनी सर हांगा काडटीन येयले आनी तांकां हेल्प करता हांव म्हाकाय बरें दिसलें कित्याक गरिबाक सदांच सर प्रोत्साहन फुडें सरतात हांवें तेंच्या नागजरे त्या वाटेन खूब जाणांक घर बांदून दिले सरांनी. The voice for Coin.